नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, वेळसांव हांगा डबल ट्रॅकिंग म्हणजे रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाचो विशय हो सध्या पेटपाक लागला. साऊथ सेंट्रल रेल्वे मार्गाचेर हो प्रोजेक्ट येता. फुल लायन ही डबल ट्रॅकिंग करपाचे काम सुरू आसा. खरें म्हणल्यार ह्या एकूण जी डबल ट्रॅकिंग आसा ताका गोवा गव्हर्नमेंटान तेन्नाच्या जेन्ना मनोहर पर्रीकर राज्याचो मुख्यमंत्री आशिल्लो तेन्ना ताणें ताका कडाडून विरोध केल्लो आणि ताणें आरोपय केल्लो की कोळशाच्या वाहतुकीक लागूनच हें डबल ट्रॅकिंग सुरू आसा. हे गोंयच्यान एमपीटीच्यान ते कर्नाटक हॉस्पेट आनी बाकीचे कडेन हो कोळसो व्हरपा खातीर म्हणजे स्टील प्लांटाक हो कोळसो वापरपा खातीर हे रेल्वे ट्रॅकिंग चालू आसा. आणि सरकार हे कदापि हे सहन करचे ना, आमी ते करपाक दिवचे ना. पर्रीकर आसतना डबल ट्रॅकिंगाचो विशय थंडावल्लो, पूण आतां परत एकदां तो सध्या नेटान फुडें ताचें काम सुरू जालां. हें सरकार खरें म्हणल्यार बीजेपीचें, हें सरकार मनोहर पर्रीकराच्या प्रयत्नांतल्यान उबें रावल्लें सरकार. आजचो मुख्यमंत्री हो मनोहर पर्रीकराक आपलो गुरू मानपी, ताचो फोटो आपल्या सायडीक दवरुपी. जशें आमच्या समाज कार्यकर्ते शंकर पळजीन म्हणलां की जर मनोहर पर्रीकर तुजो गुरू जाल्यार ताचे ज्यो कांय योजना आशिल्ल्यो, ताचे ताणें ज्या कांय गजालींक सपोर्ट केल्लो, कांय विरोध केल्लो, तुजें धोरण ताका धरून आसपाक जाय. तूं तुज्या गुरूच्याच आपल्या इच्छा आनी गुरूचेच जे काही हें आसा, ताची जी धोरणां आसा ताच्या विरोधान वचून कशें काम करता. म्हणजे तुका कोणाचीच पर्वा ना, तुका गोंयकाराची पर्वा ना, अशा शब्दांत प्रमोद सावंताचेर ताणें कडाडून हल्लो चडयला. वेळसांव हांगा लोकांचे रस्ते, लोकांचे घरा वचपाचे मार्ग ब्लॉक करून थंय खडी घालून जे तरेन काम सुरू केलां कॉन्ट्रॅक्टरान, ताच्या विरोधांत लोक उठल्या. ह्या पयलीं कितले तरी वेळा थंय आंदोलनां जाल्या. दर वेळा लोक थंय वता, लोक काम थांबयता आनी रेल्वे परत तें काम सुरू करता. खरें म्हणल्यार त्या मार्गाचेर खास करून वास्को ते वयर कॅसल रॉक आनी बाकी लोंडा त्या मार्गाचेर डबल ट्रॅकिंगाची खरी गरज आसा काय कितें, म्हणजे प्रवासी वाहतुकी खातीर, पॅसेंजर वाहतुकी खातीर डबल ट्रॅकिंगाची गरज आसा काय कितें असो प्रश्न सदांच उपस्थित जाता. आनी ताची जाप पर्रीकरान पयलींच दिल्या, गरज ना. त्या मार्गाचेर मोठ्या प्रमाणांत लोक प्रवास करच ना आनी जो मार्ग आसा तो पुरेसो आसा अशें ताचें म्हणणें आशिल्लें. शंकर पळजीच्या म्हणण्या प्रमाण जर तुमकां मार्गाचेर किंवा तुमच्यो ज्यो लायनी वाडोवपाच्यो आसा जाल्यार त्यो तुमी कोंकण रेल्वेचेर वाडया, कारण मोठ्या प्रमाणांत पॅसेंजराची वाहतूक हे कोंकण रेल्वे ट्रॅकाचेर सुरू आसा आनी थंय ती गरज आसा. तुमी नाका थंय वेगळे इंट्रस्ट म्हणजे वेस्टेज इंट्रस्ट घेवन तुमी काम करता आनी पयशाच्या ट्रान्सपोर्टेशना खातीर तुमी हें डबल ट्रॅकिंग करता असो ताणें आरोप केला. हालीं आंदोलनां नेटान सुरूच आसा. सरकारा कडल्यान ताचेर कसलेच तरेची स्पश्टीकरणां येना. बाबा हो प्रोजेक्ट कित्या खातीर, तातूंत कोणाचें इंट्रस्ट, एक ताचेर डिबेट जावपाक जाय. मुख्यमंत्र्यान येवन ताचेर खंय तरी एक क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय, एक स्टेटमेंट करपाक जाय. तो स्टेटमेंट जायत ना आनी काम म्हणजे कोणाक आमी केअर काडना, आमकां जाय तें आमी करतले अशा सगळ्या स्टायलीन सरकाराचें काम चल्लां. पूण आतां मेरेन गोंयच्या इतिहासांत काही गोश्टी अश्यो ठळकपणान पळोवपाक मेळटा. लोक जेन्ना खंयचे गजालीक विरोध करता तेन्ना लोकांक कडेक दवरून फुडें वचप हें खूब कठीण आसता. ह्या पयलीं अशे प्रोजेक्ट बंद उडोवपाक भाजपान कितलींशींच आंदोलनां केल्लीं. जें गोंयाक नाका तें गोंयाक येवचें ना अशे तरेची तांची भुमिका आशिल्ली. पण आतां भारतीय जनता पक्ष हो प्रत्येक गजाल ही केंद्राच्या आदेशा वयल्यान ती इम्प्लिमेंट करपाच्या सध्या धडाक्यात, म्हणजे जो धडाको ताणें लायला तो लोकांच्या जिवाचेर आतां उठपाक लागला. तातूंत कारापूर सरवणाचो विशय हो एक आसा. वेळसांवचो म्हणजे जो डबल ट्रॅकिंगाचो विशय आसा वास्को ते वयर हॉस्पेट मेरेन हो एक विशय आसा.
आणि कितलेशेच विशय जे गोंयच्या भवितव्याक धोको निर्माण करपाक शकता अशे कितलेशेच विशय सद्याच्या राजवटीन सुरू आसा. आमचो चॅनल जे लायक करता, तांकां तो आवडटा, तांचे कडल्यान आमची थोडीशी अपेक्षा आसा की तुमी आमच्या चॅनलाक तुमकां जशी जमता तशी मदत करा आणि पत्रकारिता जी स्वतंत्र पत्रकारिता आमी म्हणटा ती आनी बरी जावपा खातीर तुमी मदत करा. आमी एक तुमकां ते फ्रेमींत QR कोड दिला, तो कोड तुमी स्कॅन करा आणि तुमकां जशी जमता तशी तुमी मदत करा. किंवा दुसरी UPI जो आमी थंय तुमकां दिला ID ती तुमी घेयात, ऍड करात आणि ताचे मार्फतूय तुमी आमकां मदत करपाक शकता. पत्रकारिता आमची ही अशीच निष्प्रूव आणि सदांच प्रामाणीक रावतली हाची हमी आमी तुमकां दिता आणि बरे विशय गोंय वाटावपाच्या दृश्टीन जे जे कितें गरज आसा ते आमी करत रावतले अशी तुमकां आमी हमी दिता. धन्यवाद. आणि लोक ताका कडाडून विरोध करता. पयर जेन्ना ती खडी मदींच घालून जेन्ना लोकांची वाट बंद जाली तेन्ना विजय सरदेसाय आणि ताच्या सहकाऱ्यांनी थंय वचून जे थंय JCB आशिल्ले त्याच JCBचो वापर करून ती खडी कडेक काडपाक ताणें भाग पाडली. तो स्वता JCBचेर चडलो आणि खूब थंय मोठे रणकंदन जालें, मोठो बोवाळ जालो. असो बोवाळ आनी सुद्दां आतां येवपी दिसांनी जावंक शकता. जर रेल्वेन आपलें काम जर त्याच गतीन आनी त्याच पद्दतीन जर फुडें व्हेलें जाल्यार थंय सामाजीक जो एक विस्फोट जावपाचो आसा तो सरकारान खंय तरी ताची एक एंटिसिपेट करून सरकारान कांय गोश्टी टाळपाचो यत्न करपाक जाय अशें समाज जे कार्यकर्ते आसा तांकां दिसतात आनी तशें आव्हान केलां आणि आक्रमक भाशा वापरल्या की आमी हें सहन करचे ना. जर सरकारान जर अशे ह्यो गजाली तश्योच चालू दवरल्यो जाल्यार मोठे आंदोलनाक सरकाराक सामोरे वचचे पडटले. कारापूर सरवणाचो विशय हो आतां सध्या आझाद मैदानाचेर पळोवपाक मेळटा. आंदोलन हें रामा काणकोणकारान सुरू केल्लें आपल्या धरण्या आंदोलना पासून आनी ताणें 10 पॉयंट चार्टर्ड हो आपल्या मागणेचो थंय दवरला. तातूंत खुबशे विशय आसा. तातूंत महिला आरक्षण आसा, तातूंत कारापूरचो विशय प्रामुख्यान आसा आणि आंदोलन सुरू करून आतां ऑलमोस्ट 2 आठवडे जातले. थोड्या दिसांनी आंदोलनाक दिसान दीस गर्दी वाडत आसा. स्वता विरोधी पक्षांतले कितलेशेच लिडर थंय आयले. लोक आतां थंय येवन थंय तांकां सपोर्ट करता, तांकां पाठिंबो दिता आणि सगळ्यांचीच एक तोंडी एक मुखी मागणी आसा की कारापूर सरवणाचो प्रोजेक्ट जो लोढा कंपनीचो प्रोजेक्ट आसा तो स्क्रॅप जावपाक जाय. सरकाराक ह्यो गजाली आयकपाक येना का आयकून सरकार थंय कानोडोळो करता असो आतां स्पश्टपणान दिसपाक लागला. लोक जो मेरेन लोकांचे पाशयेसाचो कडेलोट जायना तो मेरेन ह्यो गजाली चलत रावतल्यो. एक दीस पुराय गोंय हें एक आंदोलनाचेंच ठिकाण जावपाक आतां वेळ लागचो ना. कारण लोक आक्रमक जाल्या, वेगवेगळे इश्यू एकठांय येवपाक लागल्या, कार्यकर्ते आंदोलक एकठांय येवपाक लागल्या आणि ताचो जो एकूण परिणाम आसतलो तो सरकाराक पळोवचो पडटलो, सरकाराक तो भोगचो पडटलो. इश्टानो, ह्या रावंड अपांतलो आनीक जो विशय आमी घेतला तो आसा एक प्रायवेट जेट खंय गोंयच्या कोणी तरी राजकारण्यान घेतला असो एक आरोप केला गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकर हांणी. हें प्रायवेट जेट खंय गोंयचो एक राजकारणी वापरता. गोंयांत मोठे मोठे इंडस्ट्रियलिस्ट आसा, पुर्तुगेज काळा पासून हांगा मिनेर आसा, तांचे कडेन कोणाच कडेन प्रायवेट जेट ना आनी कोणें तशी चर्चाय केन्ना आयकुना. पूण गोंयचो एक राजकारणी खंय स्वता आतां प्रायवेट जेट वापरता. तो त्या जेटांतल्यान प्रवासय करता. पूण हें जेट कोणाचें हें मात गिरीश चोडणकरान उक्तें करूं ना. ताचें म्हणणें CM सुद्दां ह्या खंय प्रायवेट जेटांतल्यान म्हणजे तें वापरता. CMन आतां सांगपाक जाय तें जेट कोणाचें तें.
सध्या राज्यांत ह्या विशया वयल्यान मोठी चर्चा सुरू जाल्या की ते जेट कोणाचे, ते प्रायव्हेट जेट कोणाचे आणि ते कोणा खातीर वापरले वता, ते कोणाच्या मालकीचे आणि त्या सगळ्या एकूण जो प्रकार आसा ते नेमके प्रकरण कितें असो प्रश्न आता लोक विचारपाक लागल्या. हे प्रकरण सुद्दां आता वाडपाची शक्यता आसा. मुख्यमंत्र्यान म्हणलां आपणाक कांय खबर ना, पूण जेन्ना गिरीश चोडणकर जेन्ना आरोप करता की मुख्यमंत्री त्या जेटांतल्यान प्रवास करता तेन्ना मुख्यमंत्र्यान ताजेर स्पश्टीकरण दिवप अपेक्षीत आसा. आनी एक प्रकार पयर म्हणजे कालचो इनफॅक्ट की विरोधी आमदार म्हणजे काँग्रेसचो आमदार कार्लोस फरेराक आझाद मैदानाचेर गो बॅक म्हणून लोकांनी सांगलें. ताच्या विरोधात घोशणा दिल्यो. तांचो एक जो राग आशिल्लो कारण मोठ्या प्रमाणांत आझाद मैदानाचेर कारापूर सरवणचे हे कांय जे आंदोलक आसा ते रामा काणकोणकाराक सपोर्ट दिवपाक थंय डेली येता आनी ते डेली बसता. कार्लोस फरेरा आनी काँग्रेसचो आनी एक आमदार थंय केन्नाच आतां मेरेन फिरकूं ना असो तांचो सर्रास आरोप आसा. सगळ्यांनीच हो आरोप केला. स्वता कार्लोस फरेरा कारापूर सरवणाक कित्याक वचना असो एक प्रश्न खूब जाणांनी उपस्थित केला. कारापूरच्या बायलांचें म्हणणें अशें की कार्लोस फरेरा हालीं सुद्दां कारापुराक येवन गेला, पूण जे जाग्यार आंदोलन करते थंय बसल्या किंवा लोक आंदोलन करता थंय मात ताका येवपाक टायम ना, थंय तो येवना. कार्लोस फरेरान ताजेर स्पश्टीकरण दिवपाचो यत्न केलो की ताका तो विशय थंय चर्चा ताजेर जाल्ली नाका आशिल्ली. पण लोकांनी सांगलें कार्लोस फरेरा गो बॅक, तूं हांगच्यान चल. हें प्रकरण नेमकें कार्लोस फरेरा थंय कित्याक वचना ताचेरय वेगवेगळे तरेचे लोकांचे काही लोक सांगता की एक्झॅक्ट प्रकरण कितें तें. विरोधातले जे विरोध करता कारापूर सरवणाक लोक तांकां विरोधी पक्षांनी आतां मेरेन पाठिंबो दिला. निदान तशें जाहीर केलां की आमचो कारापूर सरवणकरांक पाठिंबो आसा. जर तो पाठिंबो आसा जाल्यार थंय त्या सगळ्या पक्षांचे राजकीय प्रतिनिधी म्हणजे आमदार थंय वचप आनी लोकांक एक धीर दिवप अपेक्षीत आसता. कार्लोस फरेरा थंय कित्याक वचना ताचे वयल्यान खुबश्यो काणयो कथा आतां लोक रंगोवन सांगता. त्यो वाडच्या पयलींच कार्लोस फरेरान ताचेर स्पश्टीकरण दिवप आतां काळाची गरज ठरल्या, तशी वेळ आयल्या. ताणें स्पश्टीकरण दिवंक जाय, नाजाल्यार लोक अशे तरेन जे रिएक्शन आसा जे काल आयलां की कार्लोस फरेरा गो बॅक म्हणून तें कंटिन्यू उरतलें, चालू उरतलें. येवपी दिसांनी हें आंदोलन पेटपाचेंच आसा. खास करून TCP मंत्री विश्वजीत राणेक टार्गेट करून की विश्वजीत राणे रिजायन जा म्हणून किंवा विश्वजीत राणेक मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडय अशी मागणी लोक आतां मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता कडेन करपाचे आसा. तातूंत विरोधी पक्ष सुद्दां हे लोकांच्या रागाचें कारण जावपाक जायना म्हणून कार्लोस फरेरा आनी बाकीचे जे कोण तांचे पक्षाचे लिडर आसा तांणी आतां खंय तरी एक स्पश्ट भुमिका घेवपाक जाय. आनी जर पाठिंबो आसा जाल्यार तो दिसपाक जाय आनी जर ना जाल्यार तांणी ताची रिजनां सांगची पडटलीं. अशा परिस्थितीन हें सगळें प्रकरण आयलां. सो इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर आमी हांगा मांडिल्ले विशय आनी विचार जर तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली जे 2-3 विशय आमी हांगा मांडल्या त्या वयली तुमची जी मतां आसा ती तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.